Krishna Medical Store, Chemist and Drugs. Dear customer, we provide 15% discount on medicines and 5% discount on FMCG products, sanitary pads, soaps, hand wash powder, etc. Free home delivery. Contact 932-547-2887, 976-460-0184, near Old Hari Mender, Baboy Cooperative Housing Society, Margao, Goa. Pharmacy you can trust. नुस्ती जाय गो नुस्ती योबाय वराय नुस्ती शोवाय नुस्ती ऐ गाय आय दंद गोरे आणि आम वाट लाय সাদার উঠতি হাউশো কানি মোড়গো চুরলি নুস্তি গেলি হোলসেল ট্রাকানি হাওলা মানি শিওর পিওর উলুইতি কোঙ্কানি নুসাই পিসাই আশাই গোয়িং কারাচি নুস্তি কানি নিজাজি গোয়কা নুস্তে কান নাও মুগে মারিয়ানি আমি শীত করি হি কাপাস গিড়ক বিরিয়ানি पुजान गोया आळे काम करून दोरयानी मालांत खुंयचे पयशे केले नुस्ते जोरजोऱ्यांनी किती मुटली हांव चोरू तुम्ही म्हाका चोर मुटली आंगारी रगा तुजकोर गुटली गावादाडी पोटली त्राश आमची दादल्यांनी काडले ताणून पोणलांनी निश्ती भरली पाटलेनी मोठी झोकती फाटलेनी संगीता बिजल्यानी मार खातील मगे छपलानी ए बिर्याणी गॅग्रेमी बाजार करून मोरगादान पाव मोठला इकरा काय तुले आडमास घेतला टिट्यार मारता दुकरा शॉपिंग केले टमाट कांदे बोटाड केळी सोत्रा नुस्ते घेता टुणटुणीत आसा नुस्तेकारा ताल्ले बांगडे गोबरे सुंगट सांगटा दोळयारा तोशो आसा कोल्ल्यो येल्लो कुल्ल्यो घालून रा मुझ लागी आशा रावस चोणका माणकी कोंकरा ओशली नुस्ती घेवपाक फाटी फुडें शोरना गोंयकरा तुजी नुस्ती गोंयकाराक आवडटी तू गोंय येवन सगली पाड घातली ओडशीक मालांत भायल चुप कसले नाटक चलोता तिडकीन झगडोक फुलोता गिरायक म्हाका ओडोता हिच आतू पितू छाडोता तुझे कोकोर जळकोता सांगो कितले मोल करता अरे कोकोर मो होलकोटा उकडून सोयरे घालपुटा आत्ता माझी सटकली रे बाई आत्ता माझी सटकली गो सांगो मो कोकोर दिता आलो दोलो मोरगाद मोचे पोट तिडकीचे सोडची ना हे कोळो अरे रे मो कोकोराची सुवाद मेळ्ळो लाड गोडोयन पोरत पोतून येतो लो छोलोत
पिथीची पार कोण किलोमीटर दोंदे केली गोंय भितर पोरांक शिकोयली कॉम्प्युटर नीरे मिला टरफटर आमदाराची वोटर तांकां जाय असले सपोर्टर गोंयकार लंडन दुबय कतर ऑन गोंयकार मिनिस्टर सॉट फोडू गो ये 2.5 किलो का किसी पे पड़ता है ना तो आज भी उठता नहीं उठ जाता है गोंयकारा सोज मारे दिका सारखे गोंयचे प्रायर सुद्धा तुम्ही गागऱ्याची माना वारका कोलवा कालांगूट काणकोणा अंजुना बिचर गरमा गरम विकताचे ना बिकना चकना तशे हाताक काकणा पजामा पायांक पायजोना सोतायन तुम्ही ट्युरिस्टांक सुसेग दिना आमी बिचीर ना जाल्यार ट्युरिस्टांक मजा ना नुशाय पिशाय कित्याक कमोन ओ जाने जाना अशो कशो मोद नेट सोटा पळय बाय जुवाना आमी बिचीर येती आडकडी नुस्ते हो पळय आडकडी किती तुमी नको गो आमी नको तो रागी जिकम आमी लिंबू मुजी हथियार पोण गुंडाईत मंत्रपोण तुमची ही कुंपारपोण करतिली मी कंत्रपोण गोंयकाराचे उदारपण देखून हाचे सुबेरपण मंत्र्यानो दोरात राखोन गोंय गोंयकार गोंयकारपण मंत्र्यानो दोरात राखोन गोंय गोंयकार गोंयकारपण ओ आम्ही स्वतःवर शेऱ्या उंगली मात कर जा गया तो चीर पाडलेगा गोंयकारा सोज मारे दिका सारखे तुमची मायची घोव निंडू होडू माडी पाडू मारतिनी Sabi ko asnak re. Hoतं ya भेटतो ते के. यार रेटिंग होस रे मास घे रे तू तो चोड फास्ट जालो तोंडू गेले भितर सारखे कॅमेरा बायक देऊन शेरता बायक तुगे धांवन मरे आनी तो स्लो आहा अरे Hoy. तू तेक हें कर Takto hoy takto. Katan घे हे घे लक्षण येता न्हू. जाल ते बरें आला. तो मातशा हायटीर हा न्हू तें सगळो लेन जोईन देश को ते तू सकाळ राव रे ना तू माझ्या शाने एवढं चूप. तो हाडल्या सकाळ वच होय मागीर तें सगळो तुमाचे काता राहता रोकडे मागीर बसले ना काट चलता माझी सडकली होय ओपन काट. चलो. आता पण प्रेस सगळं ना ना जोनस हा ओ बरा सारखे हे go पाहिजे. इतले एक दूर माय सेपरेट आहे ओके. आणि पडगे Krishna Medical Store. Chemist and drugs. Dear customer, we provide 15% discount on medicines and 5% discount on FMCG products. Sanitary pads, soaps, hand wash powder, etc. Free home delivery. Contact 932-547-2887, 976-460-0184, near Old Hari Mender, Baboy Cooperative Housing Society, Margao, Goa. Pharmacy you can trust.